सगळ्यांक आयिल्ले लोकांक हांव खरें गोंयकार जे म्हणटा पळय त्या लोकांक हांव थँक्यू म्हणटा. आनी थँक्यू इतले लागून म्हणटा की जेन्ना गोंयांत जेन्ना हे भारतांत कितें जाता पळय तेन्ना आमी म्हणटा सदांच आमच्या मनान आसा की वी आर प्राउड गोंयकार. पूण भारतांत चल्लां थंय चलता थंय चल लोक पळयतले. पूण आयज दाखोवन दिल्लें आसा की हे सगळें गोंय सुद्दां ह्या भारताचेंच. आनी आयज हांव सांगूंक सोदतां सरकाराक की तूं रामराज्य म्हणटा पळय आनी सकाळीं उठून मॅसेजी येतात जय श्री राम म्हणून. ताका आयज हांवें दाखयलें, ताका हांवें व्हिडियो तो धाडलो बायलेक जे दोन बायलांक आमच्या अक्षरशा नागडी केली ती ट्रायबलांक, तेज्या नंतर तेजे जाप ना. जय श्री राम म्हणटा तुमी आनी हे जे चल्ला हे राम राज्य रे, हे रावण राज्य मरे. आनी हे रावण जे आसा ते अमित शाह आनी नरेंद्र मोदी. आज म्हाका कळना की तुमी ह्या विकाच्या पयलीं पळया एक ट्रायबल मनशाचेर तुमी मुत्ता सिगरेट घेवन आनी रोखडेच आनी थोड्या वेळान न्यूज व्हायरल जाता की नागडी बायलां करून अक्षरशा शंबरांनी लोकांनी तांकां नागडी करून व्हेली आनी तांचे बलात्कार केले. हे रामराज असले तर तुमचे रामराज न्हू ते रावण राज्य बोले मरे. कसलो राम प्रमोट करतात तुमी आनी कसले रामराज रे हे रामराज. जंय अक्षरशा आमचे सीता माता म्हणटा पळय ते सीतेक तुमी अक्षरशार ओडून व्हरता आनी तिका नागडी करून व्हरता हे रामराज. आनी आयज हांव विचारूंक सोदतां मोदी हे तो मुमकीन हे हांव सरकाराक सांगूंक सोदतां. ह्यो स्लोगन जो आसा पळय मोदी हे तो जे आमची जनता आसा जी आमची बायलां आसा तांकां रेप करपाक मोदी हे तो मुमकीन हे नाजाल्यार आनी दुसरो कोण इतली ताका काळीच तरी आसतले ताज्या मनान काळीच तरी आसतले. आपले भुरगीं मुद्दम हांव विचारूंक सोदतां. हांव प्रमोद सावंताक विचारूंक सोदतां तुमी काल बीबीसीचें डिस्कशन मोदीचें नांव पिड्ड्यार करीत म्हणून तें बीबीसीचें तुमी तुमचो डिस्कशनाक हाडलें. तुका हांव विचारूंक सोदतां एक वायट तरी नाका तुज्या बायलेचेर ना भुरग्याचेर तीच गजाल जाल्ली जाल्यार तूं कितें करपाचो या बीबीसी दवरपाचो काय त्यो गजालीचें डिस्कशन दवरपाचो. आनी तुवें कितें केलां अशें हांगासर गोंयांत जावचें ना म्हणून सिद्धी नायकाक केलें दोन भुरग्यांक एसटी समाजाचे जळोवन मारले ताजेर पॉलिटिक्स खेळ तुमी. बीजेपी सरकार निवडून आयले आनी आयज तांकां जस्टिसूय मेळना. पूण तुमी जितले जे एसटी समाजाचेर अन्याय करता पळय तांकां यूज करता तुमी. श्रीमती मुर्मू तुमी कितें केलें तिका बायल मनीस म्हणून प्रमोट केली की बाबा आमी फस्ट टायम प्रेसिडेंट जे आहा पळय बायल म्हणजे एसटीक करतले. आनी तिच्या कार्डा वयल्यान सगळे वोट बँक जी जनरेट केली पळय तुमी. आयज हांव विचारूंक सोदतां श्रीमती द्रुपदीजी तिकाय विचारूंक सोदतां आयज तुकाय वायट दिसना तूं एसटी समाजाची तुकाय वायट दिसना जें कितें घडलां तें तुका दिसना की तुमच्या बायलांक जें आहा पळय अक्षरशा नागडी व्हरता म्हणून ऑल ओवर वर्ल्डाक आमकां इतली लज. आमी पाकिस्तानाक उलयता आरे पाकिस्तानाचे उलय नाका तुमी इलेक्शन पावले काय न्हू हे इन्सिडंट पुलवामा हे करून मागीर पाकिस्तानाचे थंयसर बोट दाखोवप. आरे तुमच्या इंडिया आमच्या इंडियन पळया कितें जाता तें अक्षरशा इंडियन पळया. हे 80 दीस लागले रे शेअर म्हणटा मरे मोदी 80 दीस लागले रे 80 दीस हुंदराक सुद्दां भायर सरपाक 80 दीस लागपाना जर तर भायर तेज्या फॅमिलीक तर कितें प्रॉब्लेम जाले नाल्यार भायर भुरगीं आयले तूं हुंदीर मरे हुंदराचें पास मर तूं शेअर म्हणटा खंयचो शेअर रे खंय रे शेअर 80 दीस जाले मरे तुज्या मणिपुरांक जळटा मरे हांगासर ट्रायबल जळटा मरे सगळे आनी तुका भायर सरपाक मातूय जायना तुमी कोणाक सांगता रे. आनी तुमकां अधिकार रामाचें नांव घेवपाक तुमकां अधिकार ना तुमी रावण जाल्ले आसात. आनी त्या बायलांक सांगूंक सोदता हांव जी तुमकां दिसता पळय की एक काल निलेश कब्राचो व्हिडियो व्हायरल जातालो थंयसर कमळ फुळया म्हणून. आरे बाय भुरग्यांचो रेप करपाक कमळ फुळया रे भुरग्यांचो रेप करपाक जाल्यार भुरग्यां मुखार काडा तुमकां लज. आनी ती भुरग्यांक हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदतां जी भुरगीं ह्या आवयची आसा ती पळयता पळय त्या भुरग्यांक विचार करूंक सोदता हांव कित्याक ही बायलां सर समजोवपाची ना तांकां फक्त 500 रुपयान 1000 रुपयांनी तांकां आपले जिवीत ते सोळ केल्ले आसात. हांव त्या भुरग्यांक विचारूंक सोदतां त्या बायलांच्या भुरग्यांक विचारूंक सोदतां. हांव इतलेंच विचारूंक सोदतां तांकां की तुमच्या वांगडा तर अशें जालें जाल्यार तुमी आवय भायर धाडटले हांचे कमळ फुलोवपाक. भावांक विचारूंक सोदता तुमी म्हणटा मरे रक्षाबंधन मागीर मदर्स डे मागीर हेजो दीस तेजो दीस सेलेब्रेट कित्याक लागून करता सेलेब्रेट रे बाबा न्हू प्रोटेक्ट करपाक तर जायना कित्याक लागून करता रे बाबा न्हू. तुमी इमेजीन करा हांगासर निर्भया एसी केस तिका जस्टीस मेळटा 8-10 वर्सांनी आनी आयज ट्रायबल लोकांचेर तुमी अन्याय जो केल्लो आसा आनी हें सगळें षडयंत्र आहा पळय ट्रायबल लोकांक एग्जिस्ट हांगासर काबार करपाचें हें बीजेपी सरकार सद्याक करता. आनी बीजेपी सरकाराक एक सांगून सोदतां हांव तुमी जी ही नाटकां चलयलीं आहा पळय सगळ्या कडेन आमी ट्रायबल लोक ओगी रावचो नात
आम्ही हा इतले विनंती करता आमचे 1,60,000 लोक जे ट्रायबल कम्युनिटी असा क्रिस्तव गावडे जाव हिंदू गावडे जाव नव हिंदू जाव हे सगळ्या लोकांनी चितपाची गरज असा की जरी तर एक नागडे करून बायलेक तर तंचर वरता आणि यांका मात पडलेले ना मोदी जाल्यार हो सरकार तुमचो न्हू हो सरकार तुमकां रेस्पेक्ट दिना आणि आज म्हाका हेही वायट दिसता की जेन्ना तुम्ही हे इव्हेंट मॅनेजमेंट चल्लेले आसा पळय पयलीं सिगरेट हातीन घेवन मुतप त्या मनशाचेर मागीर ताका थंयसर हाडपाचें आनी ट्रायबल लोकांचे पांय धुवपाचे चीफ मिनिस्टराक जाल्यार हांव एक सांगूंक सोदतां हांव एक काम करता आमचे सगळे ट्रायबल लोक आहा पळय तुमी असेंब्लीन जितले आहात लायनीन रावा पार्लमेंटान लायनीन रावा तुमच्यार मुत्ता तुमच्यार मुत्ता आनी मागीर ते जे कितें मुतलेले आहा पळय ते सगळे करया कितें चल्ला रे पयलीं मुतप आनी तेजे मागीर पांय धुवप मागीर आमी पांय धुवपाक येता तुमचे तें चल्लां कितें रे हांव सांगता की भारतान जें कितें चल्लें आहा प्रेजेंटली पळय आमकां सोंसना आमी चुकले आमचे एस टी समाज चुकलो खुबशे चुकले आमी राम मंदीर रामराज हाडटले म्हणून चिंतले पूण हे रामराज न्हू भावानो हे रावण राज हाडले तांच्यांनी आनी हांव सगळ्या एस टी भावांक इतलेंच सांगूंक सोदतां विनंती करूंक सोदतां हे कोणूच न्हू आनी जे आमदार निवडून येवन असेंब्लीन गेल्ले आसात समाजाच्या नांवान तुमी वोट मागतात बहुजन समाज तो बहुजन समाज तुमकां इलेक्शन टायमार लागीं येता पूण जेन्ना हो अत्याचार जाता तेन्ना बहुजन समाज दिश्टी पडणार रे ते बहुजन समाजाची बायल न्हय ती आं तेन्नाच बहुजन समाज आनी तुमकां प्रोटेक्ट करपाक बहुजन समाज तेन्नाच प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें बहुजन समाजान आं तुमी सगळ्यांचे पयलीं अन्याय केला मरे हांव श्रीमती मुर्मू विचार करता तूं एस टी समाजाची बायल न्ही सो तुजो रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें पॉपॅप कशें जावन ओगी रावपाची आरे कितें चल्लां कितें म्हाका दिसता आमी गोंयकार एकठांय आसात आनी ही मॅसेज जी आसा पळय पूर्ण इंडियेन वचपाक जाय की आमी समाज एकठांय आसात क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम हे सगळे एकठांय आसात आनी हे गजाल जी आहा पळय हे आमी जमा दिवचो ना आमचो हो मुवमेंट चालू उरपाक जाय आनी दुसरी गजाल एक लास्ट वॉर्निंग दिवंक सोदतां हांव वॉर्निंग दिवंक सोदतां हांव की जे चीफ मिनिस्टरान सांगिल्ले आसात ती तुमची भुरग्यांची काळजी जेन्ना रेप जाल्लो तेन्ना तुमी घेवपाची जरी तर तुका दिसता की आमची काळजी आमी घेवपाची जाल्यार तुका पांयां पडटा तुका आमी असेंब्लींतल्यान काडून भायर हाडच्या पयलीं तुमी रिजायन जावपाची